राज्यात प्रशासकीय पावंड्यार जबाबदारीचे दुखलादुखलीचे राजकारण नेटान चल्ला। खात्यांमदी समन्वय नाशिल्ल्यान ताचो त्रास सामान्य जनतेक सोंसचो पडटा हातूंत दुबाव ना। केप्यां सिवरेजीचे समस्या तकली वयर काडपाक लागल्या। हेल्थ सेंटरान कागाळ करून लेगीत ते एक्शन केन्ना घेतले हे मात अजून खबर ना। थळाव्यांक घाणीचो सामनो करचो पडटा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते केप्यां आसात आनी केप्यां जी बाजारा भितर जी बिल्डिंग आसा ह्या बिल्डिंगेची ह्या सोसायटीचे जी सिवरेज आसा ही सगळी ओपन सोडली वता आनी हेजे खातीर सगळी लोकांक जे आसात हे त्रास जाले कडेन आसात आनी ते लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन म्युन्सिपालिटी हेजेर कारवाय करची म्हणून कित्याक आनी तेंची हेही मागणी आसा की ह्या सोसायटीची जितली वयर जे लोक रावतात तेणी आख्खी सिवरेज जी आसा ही सिवरेज सगळी कॅनलांक सोडले आसा म्हणून आनी तो फोनांतल्यान अंडरग्राउंड कॅनल गेले कडेन तितून सोडले म्हणून हो तेंचो आरोप आसा। आनी त्याच बरोबर हेजे बद्दल आमी जेन्ना म्युन्सिपालिटी विचारले त्या टायमार आदलो चेअरपर्सन आनी दयेश नायक आनी आतांचे कावन्सिलर ह्या दयेश नायकान सांगले की हेजे ह्या हेंकां सिवरेजी खातीर आमी ऑलरेडी तांकां नोटीस काडले कडेन आसा पूण हेंचेर कारवाय जर करतले जाल्यार जे केपेचें हेल्थ सेंटर आसा हेणी एक्शन घेवपाक जाय म्हणून पूण हे ते घेतना म्हण ते सांगतात। त्याच बरोबर आमी जेन्ना जे केपेचे हेल्थ सेंटर आसा ह्या हेल्थ सेंटराचो जो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आसा हेका विचारले त्या बरोबर तेंचे सांगले की म्युन्सिपालिटीन तांकां नोटीस धाडटले आमी कायदेशीर कारवाय जी आसा ही आमी करतले आमी तांकां केतले अर्जीपण करून दिवपा ना म्हणून आनी आमी कायदेशीर तेंचेर कारवाय करून कितें आसा ते आमी तांकां हें करतले। आमच्यान चड उलोवंक जायना। जर आमकां कितें उलोवपाक जाय जाल्यार हाय ऑथॉरिटी कडच्यान तांकां परमिशन घेवपा पडटा अशें सॅनिटरी इन्स्पेक्टरान सांगले कडेन आसा पूण आमी कारवाय करतले अशें जो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर जो आसा केपें हेल्थ सेंटरा हेणी सांगले कडेन आसा। केप्यां एके बिल्डिंगेंतल्यान सिवरेजीचे उदक कनालात सोडटाले। कनाल बंद केल्ल्यान ते उदक आतां केप्याच्या मार्केटा मेरेन पावला। साबार फावटी फकत पळोवनी जाता। कारवाय कोणच करिना। केपें हेल्थ डिपार्टमेंट फेल जाला अशें म्हणत नगरसेवक आनी फुर्योज जाला। थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। बरी पयलींची गोष्ट हे चालूच आसा सिवरेज फुट्टा आनी ती कॅनलां धाडटा आनी जी ती मॉस्किटो ब्रिडींग चालूच आसा आमी हेल्थ डिपार्टमेंट जे केपेचे आसा ते काडटा म्युन्सिपालिटीचे घालता म्युन्सिपालिटी काडटा डिपार्टमेंटाचे घालता हेच चालू आसा। जो थंय हेल्थ इन्स्पेक्टर जो आसा तो फक्त सर्क्युलर दाखयता हे म्युन्सिपालिटी म्हणून केन्ना म्युन्सिपालिटी लागता मडगांव म्युन्सिपालिटी सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आसा तेणी डायरेक्ट एक्शन घेवपाक मेळटा। केप्यां म्युन्सिपालिटी सॅनिटरी इन्स्पेक्टर ना आमकां हो पोस्ट आमी घेवना आनी आमकां हो ना तो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आमकां हेल्थाचो लागता तेणे हे डिसिजन घेवप आनी आमी दोगांनी जोड पावलान जे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी केप्यां म्युन्सिपालिटी जोड पावलान तांकां वॉटर कनेक्शन तेंगेल्या बिल्डिंगेचे कट करपाक जाय। हांव म्हणटा लायट नाका म्हणून वॉटर कनेक्शन कट करपाची तांकां प्रोविजन आसा। आतां हांगा हें कशेंच जायना म्हणटकच आमी आतां हांगा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेकाय लेटर केले कडेन आसा आनी पयर जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें पूण ही अशी जॉयंट इन्स्पेक्शन 100 जाली पूण तेजेर एक्शन जायना कांयच जायना। हेल्थ डिपार्टमेंट फेल आसा। हेल्थ डिपार्टमेंट केप्यां हेल्थ डिपार्टमेंट फेल। एक्चुअली प्रोविजन अशें आसा लायट आनी उदक कट करप पूण आमी तेंचे अन्याय ना करपा नाका कित्याक लायट रावपा मेळटा उदक तांकां यूज करपा मेळना। जेन्ना सोपीट ओवरफ्लो जाता सोपीट भरता जाल्यार उदक आनी ते कित्याक आनी लास्ट टायम ते बिल्डिंगेक 2-3 जाणांनी हे मागले कितें आसा वॉटर कनेक्शन कित्याक आपल्याले हॉटेल चलोवपाक आमी ते स्टॉप करून दवरला कित्याक पयलीं 100 फीट फुटान भायर सरता तेका जर कनेक्शन दिलें जाल्यार आनी बरी पडटली म्हणटकच आमी ती सगळी तेंच्यांनी टॅपाची न्यू कनेक्शन जी आसात ती आमी स्टॉप दवरले कडेन आसा। हांगा केपें हेल्थ सेंटराचो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर जो आसा तो फेल आसा आनी तो कांयच काम करना फक्त नोटिफिकेशन दाखयता आनी टायम वेळ मारून व्हरता। तुवें आतां पळयलां ही घाण वास मारता हे पळय सेवरेज पळय फुटला आनी ही सगळी घाण पळय सेवरेजीचें उदक आज हे इतलें हांव कितें म्हणटा ही म्युन्सिपालिटी आनी आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट कितें पळयता हे बाजार हे केपेची मार्केट आमची हे सगळी बिल्डिंगेचे सेवरेज फुटला ते सायडीन पळय बिल्डिंग आसा तेंची सगळी घाण पळय हांगा येता हांगा सगळी दुकानां आसा हांगा भुरगीं भोंवतात
हांगा रेजिडेन्शियल एरिया आसा त्या लोकल लोकांनी कितलेशे कंप्लेन दिल्यो खंय म्युन्सिपालिटीक आनी हेल्थाक म्हाका सांगताले कितले जाण कांय जावूं ना अशें म्हणून त्या खातीर हो एक न्यूज करया अशें म्हणून तुका सांगलें की ही पळय घाण पण आसा हांगा झडारी जाता हांगा मलेरिया स्प्रेड जावपाची सारकी हें आसा कसली घाण मारता पळय पोटाक घाण सुद्दां पळय हालता इतली घाण मारता हांगा हांव नाकाक धरूनय हांगा गेलो जाल्यार हे बाजारात केप्या मार्केटात हे कितें चल्लां हे बिल्डरान जेन्ना पळय ह्यो बिल्डींग बांदल्यो हे म्युन्सिपालिटी त्या टायमार पळय कावन्सील आशिल्ली त्या टायमार म्युन्सिपालिटी टेक्निकल डिपार्टमेंट आशिल्लें तांणी कितें म्हूण हांकां लायसन इश्यू केलो कांय पळयनासतना आउटलेट पळय बँक तशी आसा आउटलेट अशी आउटलेट सगळी सोडल्या सगळी बिल्डिंगाचे सेवरेज कितें कॅनलां सोडटाले पयलीं वयताले ते कोणेच पडोवना इतलीं वर्सां म्युन्सिपालिटी सुद्दां हे कॅनलाचें उदक लोक शेतांत यूज करतात कोण ती पयलीं कपडे धुयताले हांगा सोडपाचे आतां ते कॅनल तेणी पुरयला इतलो कॅनल पुरयला आनी ते कॅनल पुरयल्ल्या कारणान ती सेवरेज पळय हांगा स्प्रेड जाल्ली आसा ही घाण सगळी कळ्ळें तर म्हाजो रिक्वेस्ट आसा आमचे चीफ ऑफिसरा कडेन हाजेर इमिजिएट त्या मुद्द्याचेर ताणें कितें तरी लक्ष घालचें आनी हें क्लीन करचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.